नमस्कार, हांव नारायण नायक सांकवाळच्यान। आयज हांव तुमचे मुखार एक म्हागेली दोन उतरां जे काल पळय सालिगांव, आसागांव नाजाल्यार तुगेल्या अंजुना हे काल पळय हॉलिडे दिसा पळय थंय लोकांचें डेमोलिशन करपाचें नाजाल्यार जे जे पळय लोकांनी काल ओपोज केल्लो पळय न्हू ते रोड वायंडींग इश्यू चलतालो। मायकल लोबो तेगेले बायल आशिल्ले MLA, हेजेर मातशें जे म्हाका पळय खबर आहा तेजेर मातशें दोन उतरां हांव तुमचे फुड्यान उजवाड घालपाचें काम करता। आतां काल पळय थंय ते JCB घेवन नाजाल्यार पुलीस प्रोटेक्शन घेवन जे पळय काल कितें काम चलतालें पळय म्हाका आयकलां तेजे वयल्यान उलयता हांव। कितले खरें आसत कितले खोटें आसा तें हांव सांगपाक शकना। हितूंक जर मायकल लोबो जर सारको आसा जाल्यार तेणें काल पेपर दाखोवपाक आशिल्ले आनी लोकांक स्पश्ट करून थंय लोकांक थंयच्यान तेणें वायंड अप करपाक आयलें। पूण हें काल तें कांय जाता तें दिसना, तेका लागून म्हाका खंय तरी संशय येयलो आनी हेजे वयल्यान काल इन्क्वायरी केली त्या वाटेची रियाज केल्या लोकां कडेन आनी तेणी सांगलें त्या हिसपान म्हाका अशें आयकूं येलां जे पळय म्हापशेच्यान जो रोड येता वाया अंजुना, सालिगांव आनीक तुगेलो हांगा पावता खंय अंजुना, आसागांव आनीक तुगेलो आरंबोल हें तुगेलें वागातोर जो पळय रोड एक्सपान्शन पळय काम चलता पळय न्हू आनी रोड करपाचें हें टोटली म्हाका दिसता इलिगल आसा। कित्याक हें जें पळय प्रपोजल आहा पळय न्हू तें हालीं प्रोपोज रोडाचेर आसा, प्रोपोज रोड केल्लो आसा। थंय कितलो 15 मिटर काय 20 मिटर कितें तरी रोड प्रोपोज केल्लो आसा। पूण हो प्रोपोज रोड करून तेजी फुडली जी कारवाई करपाक जाय आशिल्ली, लँड एक्विशन करपाक जाय आशिल्लें, हें खंय जाल्ली ना म्हणून अशें लोक सांगता का। आनी तेकाच लागून काल थंय लोक ते ओपोज करताले की आपल्याला कोणाल्या प्रॉपर्टींतल्यान रोड व्हरता म्हणून लोक ओपोज करताले। आनी तो लोकांचो अधिकार आसा, कित्याक आमच्या भारताक अजून सुद्दां लोकशाय चलता, हुकुमशाही अजून येयल्ली ना। दो हे MLA लोकल हे पळय पॉलिटिशियन आहा पळय न्हू ते आपल्याला हुकुमशाही करून दाखयतात, पूण हुकुमशाही अजून सुद्दां लादलेली ना आमच्या भारत देशाचेर नाजाल्यार गोंयाचेर। अजून सुद्दां लोकशाहीच्या मार्गान हे कारभार चलपाक जाय तो चलोवपाक जाय आनी तेका लागून हे ऑथॉरिटी अपॉयंट केल्ली आसा। पूण काल अशें दिसून येयलें थंय मायकल लोबो जो कलंगूटचो MLA आसा आनी दिलेले लोबो जी वागातोर ते सायडीचे MLA आसा पळय न्हू ते आयज रुलिंगी आसा आनी आयज ती स्वता थंय रावन इलिगल काम करता ती अशें दिसून येयलां। कित्याक लोक उलयता तेजे वयल्यान ती इलिगल काम करता अशें म्हणपाक येता। कित्याक जेन्ना प्रोपोज रोड दाखयलेलो आसा पळय न्हू तो रोड प्रोपोज दाखयलो म्हणून कोणाक अधिकार दिल्लो ना बाबा दुसऱ्या प्रॉपर्टींनी वचोन थंय रोड व्हरपाचो नाजाल्यार त्या तेंगेले इलिगल स्ट्रक्चर आसल्यार मोडपाचें नाजाल्यार तेणी कितें कंपाउंड घातल्यार मोडपाचें आनी आमी रोड दाखयला प्रोपोज रोड दाखयला 10 मिटर दाखयले नाजाल्यार 18 मिटर दाखयला आमी तितल्यान रोड व्हरता म्हणून हे अधिकार अजून सुद्दां आमच्या भारत देशाक कोणाक दिल्लो ना। तितूंत प्रोसिजर आसा, प्रोपोज दाखयल्या नंतर तेणी फुडलो प्रोसिजर करप आसता की बाबा तें लँड एक्विशन करपाचें आनी जे कोणाचे पळय मालकी हक्क आसा जमनीचो तांकां तेजो लुकसाण भरपाई मोबदला दिवपाक जायो। जी कोणाची स्ट्रक्चर आसा ती इलिगल आसूं नाजाल्यार लिगल आसूं तांकांय मोबदला दिवपाक जाय, तेजे पळय लुकसाण भरपाई कित्याक तांकांय दिवपाक जाय। झाडपेडां आसल्यार झाडपेडांचो व्हॅल्यू करतात आनी तेजो लुकसाण भरपाई दिवपाचो हो कायदो सांगता। आतां हें सगळें काल थंय घडलें काय कितें मायकल लोबोन सांगपाचें, हांव सांगपाक शकना। कित्याक मायकल लोबो आनी तेगेली बायल जी पळय आहा ती काल ते फुड्यान रावन जी पळय काम करताले पळय न्हू JCB घेवन आनी ट्रक घेवन तेणी हें लोकांक स्पश्ट करपाक जाय गोंयच्या लोकांक। हांव एक गोंयचो नागरीक म्हणून उलयतां पूण म्हाका आयकूंक येयलें तेजे वयल्यान उलयता की हें चल्लां तें प्रोपोज रोडाचेर। आतां हितून 3 भाग आसा। एक आसा हायकोर्टाची ऑर्डर, तितून हायकोर्टान ऑर्डरीन कितें सांगलां सरकाराक सांगलेलें आसा इलिगल स्ट्रक्चर आहा तितल्याचेर एक्शन जावपाक जाय। मानता रोड सायडीक जर रोड एरियेक वायंडींग जर आसा रोड एरियेचेर आसा जाल्यार ती एक्शन जावपाक जाय। हें सगळें जायत तरेचे म्हणलां पूण सरकाराक खंय सांगलेलें ना हायकोर्टान तुमी वचा आनी डायरेक्ट मोडात म्हणून नाजाल्यार डायरेक्ट तेजेर एक्शन घ्या म्हणून तेका प्रोसिजर आसा। आतां हितून 3 भाग आसा। काल एकटो कोण दाखयतालो थंय आपल्या म्हणपाक 2 दीस जाले पंचायतीन नोटीस धाडला की आपल्याला हेजे स्ट्रक्चराचेर आनी तेका 15 दिसांचो टायम दिला। आतां तेजो 15 दिसांचो टायम जावपाक आनी 15 दीस उरलेले आसा। पूण कालूच आयताराचेच कित्याक तेजेर एक्शन घेवपाक पावले हो मायकल लोबोन तेगेले बायल। दुसरें आसा मायकल लोबो सांगता की आपूण म्हणटा तो रोड वर्काचें काम हातीन घेतलेलें आसा, वर्क ऑर्डर दिल्ली आसा। लोकांनी म्हणटा तो पळयल्या वर्क ऑर्डर जर दिल्ली आसा जाल्यार तो एक्झिस्टींग रोड आहा पळय न्हू तेजी वर्क ऑर्डर दिल्ली आसतली।
ताका जर खंय पॅचअप करपा जाय नाल्यार तार करपा जाय म्हणजे तेजी ऑर्डर दिल्ली आसतली. वर्क ऑर्डरी भितर खंय घातलेले आसपाना. जो प्रोपोज रोड ODP दाखयला तितूंक रोड वाडोवचो म्हणून खंय दाखयले आसपाना आनी ते सरकार करपाक शकना. जो पर्यंत लँड एक्विशन जायना तो पर्यंत हे सरकार खंयचेच कायदा ते आपले स्वताची हुकुमशाही करून करपाक शकना. आनी हे सीएमाक पुरेपूर खबर आसा. आनी सीएमाल हायकोर्टाची ऑर्डर येयले नंतर सुद्धा सीएमाले आयज सुद्धा स्टेटमेंट येयल्लो आसा की सीएम सांगता की कोमुलदादीची आनी कितें आलवारा हितूंतल्यान जी स्ट्रक्चर आहा ती आमी वाटोवपाचो प्रयत्न करता ती लिगल करतलो म्हणटा. एक वाटेन सीएम सांगता आपूण जी इलिगल स्ट्रक्चर आहा ती लिगल करता आनी दुसरे वाटेन मायकल लोबान तेगेले बाय थंय इलिगल म्हणटा आनी डेमोलिशन करता. हे कितले योग्य आसा? हे आमच्या सीएमान हितूंक लक्ष दिवपाची गरज आसा. रोडाच्या नांवान तुमी लोकांची इलिगल स्ट्रक्चर मोडपाक शकना. पंचायतीन जर नोटीस काडला तेजी तांकां पुरेपूर टायम दिवपाक जाय. आनी काल थंय अशें दिसून येयल्लें आसा एकूय पंचायतीचो थंय पंचायत सेक्रेटरी उबो नाशिल्लो. आतां जर पंचायतीन नोटीस धाडून जर पंचायत जर कारवाय करता जाल्यार पंचायतीचो पंचायत सेक्रेटरी थंय जातीन हजर आसपा येयलो आनी तेज्या प्रेझेन्साक जी पळय कोणाले कंपाउंड मोडल्या नाल्यार इलिगल स्ट्रक्चर मोडपा जाय ती तेज्या प्रेझेन्साक तेणी दाखोवपा येयली आनी तेजे नंतरच जे तुगेले डेमोलिशन स्क्वॉड आहा तेणी मोडपा जाय आसलें. हें काल खंय दिसना. काल दिसलें ते मायकल लोबो आनी मायकल लोबोची बायल आनी पुलीस इतलें दिसलेलें आसा. आतां जेन्ना थंय लॉ एंड ऑर्डरीचो जर प्रश्न येता जाल्यार थंय मॅजिस्ट्रेट आसपा येयलो हेंवूय दिसना. म्हणजे मायकल लोबान तेगे बायलेन कितें काल हुकुमशाही आपली ताब्यात घेतलेली. जी पळय लोकशाही आहा ती हुकुमशाही तेले कॉन्स्टिट्यूशन तयार केल्ले काय ते हुकुमशाही आपूण सांगता तेंच जातलें म्हणून अशें कितें आशिल्लें. रोड जावपाक जाय म्हणटा तो कोणें लोकांनी ओपोज केला मायकल लोबो कोणेच ओपोज केला थंय रोड करपाक. तुका ओपोज कोणूच करपाना. जे कायद्यान आसा ते करपाक कोणूच ओपोज करपाना. तुमी कायद्याची भायर वचून आयज जर लोकांना ते इलिगल स्ट्रक्चर म्हणटा मरे तुमी रोडार पावल्या जाल्यार ते पयलीं लँड एक्विशन जालें हें पळोवपाचें तुगेलें काम आहा. हे जर लोकप्रतिनिधी म्हणून तुवें लोकांक थंय खंय तरी लुकसाण भरपाई दिवपाचें काम पयलें आसा. पयले स्टेप जर तुवें लोकप्रतिनिधी म्हणून तुगे बायलेन आनी जर तुवें जर लोकप्रतिनिधी म्हणून थंय गेल्ली जाल्यार लोकांचे अन्याय वयर आवाज उठोवपाक आयलो. पूण तुमी आयज लोकांचे अन्याय करपाक लागलेले आसा. काल थंय कोण कोण सांगता की आपली प्रॉपर्टी म्हणटा तो भितर घेवपाक लायले. अरे दुसऱ्याले प्रॉपर्टी तुमकां ट्रेसपास करपाक कोणे अधिकार दिला? सरकाराक सुद्दां खंयच अधिकार ना की दुसऱ्याले प्रॉपर्टी जो पर्यंत लँड एक्विशन जायना तो पर्यंत तेगेलो प्रॉपर्टी वचून तुका कितेंच करपाक गावना. अरे तेजी प्रॉपर्टीची तेजी लुकसाण भरपाय दिवपाक तेजी जमनीचो मोबदलो दिवपाक तेका व्हॅल्यू दिवपाक जाय आनी हें सगळें पब्लीश जावपाक गॅजेटीचेर. आनी हें जाले नंतरूच तुका तें करपाचो अधिकार आसा. तूं रोड थंय तार करता म्हणटा आनी तेजे नांवान रोड एक्सपान्शन करता हो कोणा लागून करता? बिल्डर लॉबींग फॅसिलिटेट करपाक लागून दिता. जी तुमी काडण केल्ली आसा पळय न्हू आयज ते 3 मीटर 4 मीटर रोडाचेर तुमी मेगा प्रोजेक्ट हाडलेले आसा थंय आनी त्या मेगा प्रोजेक्टाक प्रोपोज रोड दाखयलेले आसा आनी 15 मिटराचे रोड दाखयले आनी तांकां लायसन दिलें एप्रुवल दिल्लें आसा. आनी आयज जे तुमी मिस्टेक केल्या त्यो लोकांचे तुमी अन्याय करून तांकां फॅसिलिटेट करपाक लागून आयज लोकांले प्रॉपर्टीन घुसोवन तुमी आयज रोड करतात. हे कितलें योग्य आसा? हेजी पयलीं स्पश्टीकरण दिवपाक जाय. खंयच्याच कोर्टान सांगलेलें ना की लोकांले प्रॉपर्टी वचून तुमी इलिगल स्ट्रक्चर आसा ना इलिगल आसा मोड म्हणून सांगलेलें ना. तांकां प्रोसिजर करून तेंचेर एक्शन घे सांगलेलें आसा. आतां प्रोसिजर करपाचें काम सरकाराचें आसा. आनी काल थंय मायकल लोबोचे आनी तेगी बायलेचो कसलोच रोल नाशिल्लो. जर तर थंय कोण ऑफिसर प्रेझेंट आसपाक जाय जाल्यार रोडाचेर आसपाक जाय आसलें. तेणी थंय फुडें रावन ते रोड वायडिंगाक लँड एक्विशन जालें तेजें मार्कींग दाखोवपा आयलें. थंय मार्कींग करपा आयलें बाबा हे रोडाक बाबा ही एरिया वयतली म्हणून डिमार्केशन जावपा आयलें आनी तेजे नंतरच हात घालपा आयलो. आयज हें काल तेजे ज्या पळय व्हिडिओ पळयला तितूंत खंय दिसना बाबा डिमार्केशन केल्लें आसा रोडाक लागून ही एरिया एक्वायर जाली म्हणून आनी तेजे प्रमाणे आमी थंय रोड वायडिंगाचें काम चलता म्हणून खंय चलना. दुसरे वाटेन मायकल लोबो सांगता आमी रोड वाडयना आमी म्हणटा तो फॅसिलिटेट करता कित्याक हायट वयची जी लायट आसा ती म्हणटा तो अंडरग्रावंड करपा जाय. लायट जर अंडरग्रावंड करपाक जाय जाल्यार सुद्दां तुका लँड एक्विशन करपाचें कंपल्सरी बंधनकारक आसा आनी तें इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटान करपा जाय. तूं लोकप्रतिनिधी म्हणून तुका सगळी तुका तुज्या हातीन पावर दिल्लो ना बा तूं वचून करपाचें आनी तूं करता तें पुरू दिशा म्हणून. आयज हे आमच्या भारत देशाक हें आसा कित्याक लोकशाही आसा आनी लोकशाहीच्या मार्गानूच तुमी तें डेव्हलपमेंट करपा जाय. लोकांचेर अशें अन्याय करून न्हू. काल पयल्या लोकांले कंपाउंड सुद्दां मोडून तुमी ट्रकां भरून ते चिरू व्हेल्ले आसा. हें कितलें योग्य आसा? लँड एक्विशन करिनासतना जर प्रोपोज रोडाचेर तुमी जर हें करतात जाल्यार हे सगळे तुमचे तुमी मिसयूज करतात. तुमचो जो लोकप्रतिनिधी जाल्ले तुमकां लोकांनी पळय इलेक्ट करून दिल्ले आसा पळय न्हू तेजो तुमी मिसयूज करता. लोकांले वोटाचो तुमी मिसयूज करतात आनी सीएमान हितून लक्ष घालपाची नित्यान गरज आसा. कित्याक
खंयच्याच कायद्यान सांगलेलें ना की बाबा रोड वायडिंगाक लागून तुम्ही लोकल प्रॉपर्टी घुसपाची आनी तितूंतल्यान रोड व्हरपाची म्हणून इलिगल स्ट्रक्चर आसा मरे ती लिगल करात नाल्यार तांकां एक वाटेन सीएम म्हणटा आमी लिगल करता म्हणून दुसरे वाटेन तुम्ही रोडाच्या नांवान मोडटा कशें रे लँड एक्विशन जायनासतना रोडाच्या नांवान लोकल प्रॉपर्टी घुसता आनी मोडटा आनी लोकांक एक पयशाचो बेनिफीट दिनात हें कितलें योग्य आसा आयज जे काल जे पळय थंय दिसताले तितले गोंयकार आसा कोण नन कोण नाशिल्ली तो काल जे ते बोळा करपाक जे आवाज उठयतालो पळय न्हू अन्याया विरुद्ध जे मायकल लोबन जे काम हाती घेतले तेजे आवाज उठयतालो पळय सगळे गोंयकार आशिल्ले तितून नॉन गोवन कोण नाशिल्ले आयज नॉन गोवनाक तुमी फॅसिलिटेट करता अरे आयज हांव दुसरें एग्जाम्पल दिता मोहीन गुदिनो खबर आसतलें तो पंचायत मिनिस्टर ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर 20 वर्स काय 15 वर्स पयलीं जो MPT टू वेर्ना रोड जाल्ला पळय न्हू तेजी लँड एक्विशन जाल्लें करपाक हायवे त्या लँड एक्विशन भितर मॅक्झिमम कोमदात प्रॉपर्टी लँड एक्वायर जाल्ली आसा आनी त्या लँड एक्विशना भितर मॅक्झिमम नॉन गोवनाची इलिगल स्ट्रक्चर आयली जी झोपडीपट्टी घातलेली पळय न्हू स्लम तयार जाली पळय न्हू ती मॅक्झिमम नॉन गोवनाची आयली आयज तांकां त्या मनशांक सुद्दां आयज गोव्हर्मेंटान लँड एक्विशन करता आसतना तेंची लिगल आहा इलिगल आहा हें कांय पळयलें ना तेंची माड आसा झाडबेडा हेजी सुद्दां व्हॅल्युएशन करून तांकां कॉम्पन्सेट केल्लें आसा तांकां मोबदला दिल्लो आसा तेजो व्हॅल्यू दिल्लो आसा लुकसाण भरपाय दिल्ली आसा आनी आयज तुमी गोंयकाराचेर आयज अन्याय करता आयज गोंयकार आले प्रॉपर्टी घुसोवन तुमी तेंगेले कंपाउंड मोडटा तेंगेले स्ट्रक्चर मोडटा तेंचो व्हॅल्यू कोण दितलो रे तांकां लुकसाण भरपाय कोण दितले मायकल लोबन सांगपाक तेगेले बायले दिलेले लोबन सांगपा जाय सीएमान सांगपा जाय सीएमान क्लियर येवपा जाय बाबा हेंचेर अन्याय जाल्लो ते आपण अन्याय जावपाक दिवपा ना तो PWD मिनिस्टर आसा लोकांले प्रॉपर्टी घुसोवन तुमकां रोड करपाक प्रोपोज रोडाचेर करपाक कोणे अधिकार दिल्लो ना प्रोपोज रोड तुमी अशी कितलेशे दाखयता हे बिल्डराक लागून दाखयता तुमी गोंयकाराक लागून दाखयना गोंयकाराक लागून दाखयता जाल्यार तांकां कॉन्फिडन्सान घेताले तांकां तेंचे कडेन डिस्कस करताले आनी मागीर तुमी असले इलिगल कामाक हात घालताले आयज रोड वाडयता म्हणटा तुमी एक्सटेंड जाता म्हणटा आनी लोकल प्रॉपर्टी हडप करतात लोकांक एक पयशाची बेनिफीट दिना मरे तुमी आनी तुमी मायग्रंटांक सारकेल्यांक रोडाक कोमदादी प्रॉपर्टी आसून सुद्दां तांकां लाखान रुपया कॉम्पन्सेट करतात लाखान रुपया तांकां लुकसाण भरपाय दितात हें कितलें योग्य आसा आनी हें दिवन सुद्दां आयज जे बोगमाळी जंक्शन आसा पळय न्हू जे यादव बस्ती जाल्ली आहा पळय न्हू तेजे आजू बाजू पळयात थंय आतां थंय फ्लायओव्हर जाता तरी आसतना तांकां 15 वर्सां पयलीं कॉम्पन्सेट केल्लें आसा लुकसाण भरपाय दिल्या तेंची झोपडपट्टी आयली आयज त्या झोपडपट्टीचेर तांकां लुकसाण भरपाय दिवन सुद्दां आयज थंय तितीन मदली बिल्डींग उबी जाल्या आयज सगळी कॉमर्शियल एक्टिविटी चलता तेंचेर एक्शन जायना रोड वायडिंगाच्या नांवान जी 15 वर्स पयलीं तांकां कॉम्पन्सेट केले आनी आयज हांगा रोड वायडिंगाच्या नांवान तुमी लँड एक्विशन जायनासतना सालिगांव आरपोरा आनी जे पळय हे पळय लँड रोड वायडिंग काम चलता पळय न्हू अशें तुमी जबरदस्तीन करता आनी तांकां एक पयशाची बेनिफीट दिनासतना तेंची जमनीक हडप करता तांकां इलिगल स्ट्रक्चर मोडटात हें कितलें योग्य आसा आनी हितून कोणूच पंचायत कित्याक ना रे थंय काल आयताराक खंयच्या ऑथॉरिटीन तुमकां परमिशन दिलें काल मॅजिस्ट्रेट कित्याक ना जर मायकल लोबन थंय कायद्यान जर आशिल्लो जाल्यार मॅजिस्ट्रेट वचपा आयलो लॉ एंड ऑर्डर कितें प्रॉब्लम जाल्यार तांकां थंय पुलिसांक डायरेक्शन दिवपाक हें कांयच घडलेलें ना मरे मागीर मायकल लोबो काल थंय दिसतालो कॉन्ट्रॅक्टर म्हणून तो रोड जर वायडिंग करपाची मायकल लोबान तेगेले बायल कॉन्ट्रॅक्ट घेतला सरकारा कडल्यान आनी तेच MLA तेच लोकल रिप्रेझेंटेटिव्ह तेच कॉन्ट्रॅक्ट घेता आनी तेच लोकांले हितून प्रॉपर्टीचेर इलिगल कारवाई करतात हें कितलें योग्य आसा आनी दुसरे वाटेन तुमी सांगता हायकोर्टाची ऑर्डर आसा मोडपाय म्हणून जाल्यार स्टे हाड म्हणून हायकोर्टान खंयच्यो हायकोर्टान सांगलेलें आहा तेच पयलीं स्पश्ट करचें लोकांले हितून तुमी डायरेक्ट घुसपाचें आनी मोडपाचें म्हणून रोडाच्या नांवान डायरेक्ट तांगेले प्रॉपर्टी रोड करपाचें म्हणून खंय सांगलेलें ना तेन्ना हेजेर आमच्या सीएमान दोतोर प्रमोद सावंतान लक्ष घालपाक जाय आयज गरिबाचेर हो अन्याय चल्लेलो आसा रोड वायडिंगाच्या नांवान नाल्यार रोड करपाच्या नांवान जो पळय म्हापशेच्यान वागातूर आरपोरा आनी तुगेले आसागांव एरियेंतल्यान पळय येता आरंबोल हितूंतल्यान पळय रोड करपाचें हें टोटल इलिगल आसा जर तर रोड एक्विशन जावना जाल्यार लँड एक्विशन जावना जाल्यार हें तुरंत बंद करपाचें आनी तांकां जर मायकल लोबोक जर दिसता तो रोड वाडोवपाक जाय सगळ्या लोकांकूय जाय वाडोवपाक पूण मायकल लोबन इनिशिएटीव घेवपाची आनी लोकांक पयलीं कॉम्पन्सेट करपाची जे कोणाची जमीन वयता जे कोणाची स्ट्रक्चर वयता पळय तांकां कॉम्पन्सेट करचें तांकां लुकसाण भरपाय दिवची आनी मागीर तो रोड वाडोवचो इतलेंच हांव लोकांच्या फुड्यान नजरेक काडटा आयज जे हुकूमशाही चल्लेला पळय न्हू ही हुकूमशाही मोडून काडपाची लोकांनी आनी अशी कृत्य केलेलें आयज गोंयभर हेंच चलतलें हेज्या फुडें अशी करपाक सरकारान खंय तरी हेजेर बंधन हाडपाक जाय MLA जावं कोणीय जावं सीएमान हेजेर लक्ष घालून हें अशी करपाक दिवपाक जायना आनी लोकांचेर असो अन्याय सहन करून घेवपाक न्हू हो सीएमाचें काम आसा सीएम एके वटेन सांगता जर आपूण लीगल स्ट्रक्चर कोमदाची सुद्दां लिगल करतलो म्हणटा जाल्यार आयज ही लोकांची गोंयकाराची घरां कित्याक मोडपाक पावली इलिगल ती बिजनस करता तितून
बिजनेस करपाक दिले पंचायतींनी, तुम्ही सरकारान दिले आनी आज तुम्ही तांकां कायदेशीर कारवाई करनासतना तेंचेर मोडपाक हे कितले योग्य आसा? तेन्ना हेजेर सरकाराक बंद करता अशें करून हायकोर्ट सुद्दां तुमकां हें खपोवन घेवपा ना. आयज हांगा बुलडोजर बाबाच्या नांवान थंय सुप्रीम कोर्टान ऑर्डर पास केल्ले आसा. आयज जी पळय बुलडोजर घालून जी पळय डेव्हलपमेंटच्या नांवान जी पळय हांगा खंय तुगेले ती UP बिहार खंय तरी मोडल्या पळय न्हू, तांकां सगळ्यांक कॉम्पन्सेट करपा लायल्या आनी जे ऑफिसर आहा तेंचेर कारवाई करपा लायल्ली आसा. तेन्ना हांगा हे अशी घडपाक दिवची न्हू. हांगा ही लोकशाही आसा, गोंयकार लोक शांत आसा, तेन्ना शांत तरेन लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवन रोड वायंडिंगाचें काम करचें. आतां हे कामाच्या नांवान 3 कामां करपाक कोणेच अधिकार दिलो ना. रोडाक जर तार करता तितून पोतवळ जर तुमी भरून काडटा तर तितलें काम करचें. रोड वायंडिंग कर म्हणून कोणें सांगूं ना. रोड वायंडिंग करता जाल्यार तुमी प्रोसिजर करचो, लँड एक्विजिशन करचें, सगळ्यांक लुकसाण भरपाई दिवची आनी मागीर तो रोड वायंडिंग करचो.